A bus breakdown on the new Vadim slope on the Saturday caused an oil spill that turned the rain-soaked road dangerously slippery, leading to several two-wheeler riders to skid and fall. Residents alerted the authorities, and Congress leader Nandadi Proud informed the fire and emergency services. Fire personnel quickly cleaned the oil spill and spread mud to improve road grip, restoring safe traffic movement. No serious injuries were reported, but the incident has raised concern about timely road safety measures. आणि काल एका माती बी मारून दिली आणि ते बसकाराच्या ओनराक सांगलेलं गाडी ती शिफ्ट कर आणि सकल दवर आणि वयताना तू गाडी हा पळय सकल माती मार आणि वच म्हणून सांगलेलं तो गाडी घेऊन गेलो आणि ऑयल तशीच दवरून गेलो आणि वयर फक्त पानां दवरून गेला आणि आमकां इन्फॉर्म करून की आपण माती बी काय मारूंक ना म्हणून आता आमकां नंदान आमकां फोन करून आमकां कॉल करून सांगला की अशें जालां आनी लोक पडला म्हणून तेका लागून आमी रोखडे इमिजिएटली येयले आनी आतां मातसो माती मारून तो क्लियर केला हो इन्सिडंट काल जाल्लो आणि काल चड पावस न असल्या कारणान खंय तरी सुरळीत रोड वयतालो चलतालो ही एक्चुली तुमकां दिसता हो रोड देंवती आनी लोक सकाळचे घाई गडबडीन आसता कोण स्कुलाक पावपाक कोण गोवा शिपेडान प्रत्येक जाण कामाक वचपाचे गडबडीन आसता आनी तितूर पावस पडलो आनी पावस पडटात म्हाका कॉल येयली की थंयसर अशें जालां आनी पडले म्हूण पळयत जाल्यार एक म्हाका फ्रॅक्चर आसलेलो मेळ्ळो हात हांगासरूच स्लीप जावन पडलेलो तो ते कोणी तरी हॉस्पिटलान व्हेलो म्हाका दिसता मॅनेजमेंट सारकें ना खंय तरी कोण मॅनेज सारकें करूंक शकना तेका लागून असल्यो गोश्टी घडटा जेन्ना ऑयल इतकी बंद पडली बस कराची मिस्टेक म्हणिना बस बंद पडटा ब्रेकडावन जाता सारकें पूण जे काम आसता पळय ते सारकें प्रॉपर सिस्टमीन जावंक जाय आनी प्रॉपर सिस्टमीन जायना म्हणून हें जाता हितूर आतां कितलेच जाणांक एक्सिडेंट जावन कोणाची मोटरसायकल डॅमेज जाली कितले जाण पडले कोणाचो जीव गेल्लो कोण जबाबदार आसलेलो मागीर हांवें फायर स्टेशनाक फोन करून रिक्वेस्ट केली सायबाक की अशें जालां तो म्हणलेलो आमी मारून गेला मरे म्हणूंक लागलो आतां आनी कितें करपाचें धुवन काडपाचो काय म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें तूं येवन पर्सनली पळय कितें जालां तें आनी आमकां तेन्ना कळ्ळें की जेन्ना ती बस पार्क आसलेली आनी बस पार्क असल्या कारणान तो बसकार तशेंच सांडून गेलो आनी ती ऑयल आसलेलो स्ट्रेच पळय तो सगळो देंवन सकयल गेलो आनी तेका कारण खूब जाणांचे एक्सिडेंट जाले आतां परत तेंच्यांनी घातला पळय हांवें तांकां सांगलां परत जायना हांव परतूय कॉल करतलो आनी हांगासर रोड स्लीप आसल्या कारणान खुबशे त्रास जाता कळ्ळें आनी लोकूय थोडे स्पिडीन आसता ओवरटेक गडबड आसता आनी म्हाका दिसता फायर स्टेशन आमचे फायटर आमकां हेल्प करतात नो डावट ते विथीन नो टायम आतां येयले पूण हांवूय परतूय फॉलोअप करतलो की हांगासर असले इन्सिडंट जावंक जायना तरी हांव ते वॉश आवट करपाक पळयतालो ते म्हणून लागले वॉश आवट केल्यार जावपाक ना माती सारकी म्हाका दिसता माती घालून सुकोवन मागीर वॉश आवट केल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता ना जाल्यार हांगासर एक पडत रावतले